झेडपी वेंचणुकेक सध्या सुरवात जाल्लेली आसा. आता सकाळीच सगळ्या बुथांचेर बऱ्यापैकी लायणी आसा आणि लोक सकाळचे मतदान करून उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद वेंचणुकेक तेंच्यांनी दिल्लो आसा. दिवचल तालुक्यात 4 मतदारसंघ झेडपीचे आसा. तातूंत सादारण 65,090 मतदार आसात. तशेंच 15 कॅन्डिडेट ह्या 4य मतदारसंघांनी उबे रावलेले आसा आणि जे आमदारू आसा तेंच्यांनी सकाळी फुडें सगळे तेंच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन मतदान केल्लेलें आसा. जे मये कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा तशेंच बिचोली आनी आमची सांखळी हातूंत जे आमदार आसात तातूंत तेंच्यांनी मतदान आपलें केल्लेलें आसा. आतां पळोवचें पडटलें की दनपार पर्यंत कितकें मतदान जाता. असो अंदाज आसा की सादारण 80% मतदान ह्या 4य बुथांचेर जावपाची शक्यता आसा. म्हणजे आतां एक सकाळी म्हणल्यार एक 15 ते 20% मतदान जाल्लेलें आसा आनी लोकांचो बऱ्यापैकी प्रतिसाद सद्या मतदानाक दिसता आमकां. आतां फुडें पळोवया की म्हणजे कितके लोक आपले मतदान करतले आनी जे हें आसा ते आपले जो हक्क आसा तो आपलो ते बजयतले. जिल्हा पंचायत 2025 या इलेक्शनासाठी मोठ्या जोमान आज माई मतदारसंघात तसेच कारापूर सरवड या भागात मोठ्या जोमान इलेक्शन चालू आसा, वोटिंग चालू आसा. नागरिकां भितर उत्साह आहा. Serial number 250, Archana Chandan Chetty. सपना म्हणून आम्ही यांनी गेला आज जिल्हा झेडपी इलेक्शन आसा. देवी आमचे माऊलेक वंदन करून म्हजे कुळदेवतेक वंदन करून आतांच हांवें आमच्या बुथाचेर बूथ नंबर 3 मेणकुऱ्या म्हज्या गांवांत हांव वोटींग केल्लें आसा. जाल्यार बुथाचेर यो तुमी पळयलें आसतलें बुथाचेर इतको उत्सुक्त प्रतिसाद आसा. ताचे क्लियर कट सिग्नल इतलेंच दाखयता की लोक जोरान वोटिंगेक येयल्ले आसा. लोक जे वोटिंगेक येयल्ले आसा ते विकासा खातीर येयल्ले आसा, समृद्धी खातीर येयल्ले आसा. लोकांक खबर आसा की आपण जेन्ना एका लिडराक निवडून हाडटा तो लिडर तो कित्याक जाय जाल्यार आपल्या वाठारांतलो विकास करपाक जाय, समृद्धी करपाक जाय. बाकीचे आमचे जे सगळे जे विशय आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट, ह्युमन डेव्हलपमेंट आसा ताच्या खातीर जाय, न की कोणाचेर अगेन्स्ट उलोवपाक पर्सनली. इलेक्शन कार्ड हाडला. आपकी होता
सध्या वाढली दोन्ही भुताचेर सध्या बरें चल्ला सुशेगाद आनीक थायलंड माटेवाडाक बरें मार्क्स आसा वोटींग पण ह्या सायडीचूय कितें आहा तेका स्लो आसा कितें दिसता तुका आतां ह्या इलेक्शनाचेर वोटींग दिसता चडान चड जावपा जाय आनीक तसो अवेरनस जाल्लो आसा पण लोक सध्या पयल्या भायर सरना सध्या पण अजून पर्यंत भायर सरले ना एखादे दनपार नंतर स्टार्ट जातले हे वोटींग स्टार्ट की आतां सकाळी थंडे खातीर लोक भायर सरना काय अशें दिसता की ताका लोक नाल्यार सकाळ फुडें 8 स्टार्ट जाताले तेन्ना म्हळ्यार गर्दी पडटाली पूण आज पयल्या बुधार पडना गोंयभरांतल्यो जिल्हा पंचायतीच्यो निवडणुका आज सुरू आसा आणि निवडणुकीच्या निमित्तान पुराय 50 जिल्हा पंचायतीच्या निवडणुके सकाळपासून खूप मोठ्या उत्साहात सुरुवात केला. हांव समेस्त गोंयच्या सगळ्या मतदारांक जिल्हा पंचायत मतदारांक आव्हान करता की सगळ्या जाणांनी मोठ्या प्रमाणात भायर सरून 100% मतदान करचें. जिल्हा पंचायत ह्यो निवडणुका ग्रामीण भागाच्या विकासा खातीर खूप म्हत्वाच्यो निवडणुका आसा आणि त्या खातीर ह्या निवडणुका कडेन पळयता आसतना तितकेच इम्पॉर्टन्स दिवन सगळ्या मतदारांनी ह्या निवडणुका कडेन पळोवचें. आपलो जिल्हा पंचायत सदस्य तो निवडून काडटा आसतना ग्रामीण भागाचो कसो विकास करतलो हाच्या खातीर मतदान करचें. ह्या लोकशाहीच्या देशान म्हाका आतां पयल्या फावट म्हाका आतां मतदान करपाचो चान्स मेळ्ळा तातूंत म्हाका खूब प्रावड फिलींग येता आनी खूब रिस्पॉन्सिबल आसा अशें दिसता. तूं हेज्या तुज्या गोंयान येयल्ल्या सगळे जे फर्स्ट टायम वोटींग करता तांकां तूं कितें एक मॅसेज दिवंक सोदता? तांकां सांगूंक शकता तुमी आतां बऱ्या भितर भायर येवचें घरांतल्यान आनी वोटींग करचें आनी आमच्या गोंयाक आनीक सशक्त करपाक स्वयंपूर्ण करपाक मत दिवचें. लोकशाहीत मतदानाचो हक्क हो सर्वात व्हडलो हक्क आसा. आपलो प्रतिनिधी चूज करपा खातीर त्या खातीर नवीन वोटर्स जेन्ना जेन्ना न्यू वोटर फर्स्ट टायम वोटर आसा की तांच्यांनी बी सगळ्या जाणांनी की समाजात कशा पद्धतीचो विकास चल्ला, देशात कशा पद्धतीचो विकास चल्ला आणि पुराय देश ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्या नेतृत्वाच्या सकयल कशा पद्धतीत मार्गदर्शन करीत आसा. नवीन वोटर्सांक इतकेंच आव्हान करतलो की तांच्यांनी देशाची घोडदौड पळोवन तांच्यांनी वोट करचें. तांकां रायट आसा आपलें मतदान खंय करचें, बट मतदान करता आसतना ओवरऑल इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट, ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट, इकॉनॉमिकल डेव्हलपमेंट ह्या देशांतली पळोवची. म्हणजे बाय फर्स्ट टायम वोटर करता त्या खातीर त्यांनी पूर्णता आपलो मतदानाचो हक्क आपल्या विचारांती केला आणि डेफिनेटली अशाच पद्धतीत बाकीची सगळी भुरगीं करतली हाची हांव आशा व्यक्त करता. वार्ड नंबर वाटलं संपलं वाटतं.
बुटाचे